स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम कान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो फेब्रुवारीची 7 तारीख शनिवार 2020 आणि सो दिसपट्ट्या मिसाचे वसपानी कीर्तन आज आम्ही सांग गोंजालो गार्जिया मार्तीर हांचे स्मरण करता. पहिले वसा प्रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 3 ओळ 4 ते 13. सलमावराय बलिभेटोवच्या गिबियोनाक गेलो कित्याक येऊस पूजेस्थान सकडां प्रासट प्रसिद्ध जावन आसलें. सलमावन थंयच्या वेदीर 1000 बलयो पेटयल्यो. गिबियोनान सर्वेस्पर सलमावक राती एका सपनान दिश्टी पडलो. देवान ताका सांगलें, हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग. सलमावन जाप दिली, तुवें तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाक व्हड कृपा दाखयल्याय, कित्याक तो तुजे मुखार विश्वासीपणान नितीन आनी निश्कपट काळजान जियेलो. आज ताच्या सिंहासनार बसून आसा त्या पुताक ताका दिवन तूं तुजी कृपा दाखयतासाय. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाच्या सुवातेर राय केलाय, पूण हांव आजून भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना. तुवें विंचून काडलेल्या पर्जे मदें तुजो सेवक आसा. ही पर्जा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटापूंक जायना. तुजे पर्जेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसलेली जन्माय तुज्या सेवकाक दी. ना तर येदे व्हड पर्जेक चलोवन व्हरूंक कोण सकात. सलमावन केल्लें हें मागणें सर्वेस्पराक मानवलें. देखून देवान ताका जाप दिली, तुवें तुजे बसत लांबावक वा ग्रेस्तकाय वा तुज्या दुस्मनाचो जीव मागोवंक नाय. बगार न्याय निर्णय खातीर गरज आसा ती जन्माय मागली. इतलेंच तुवें मागलें, देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितलो. हांव तुका इतले बुद्धिवानकायेन आनी जाणवायेन भरलेलें काळीज दितलो की तुका समासम आजून कोणूच आसलो ना आनी तुज्या उपरांत कोणूच आसचो ना. त्या भायर तुवें मागोवंक ना जाल्यार हांव तुका दितलो. इतली ग्रेस्तकाय आनी इतलें वैभव की राया मदें तुका समासाम कोणूच आसचो ना. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तरणाटी पातकाविणे कशी रावतेली. तुज्या उतराक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसा. तुज्या उपदेशांतल्यान पयस म्हाका सोडिनाका. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुजे उपाताक करिना जावं तुजे उतार म्हज्या काळजान तुवें रोमोवन धरला. स्तुतीपात्र तूं सर्वेस्परा. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. म्हजे वंट तुजी विधी वचनां वर्णीत आसात. सगळी संपत म्हाका मेळिल्ले बरी तुज्या उपदेशांच्या वाटांनी चलोवंक संतोसता. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सुमी. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हजो पाटलाव करतात. हालेलुया. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 16:30. आता धर्मदूत जेजूसाची फाटी आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तवळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्या एक वर विंगड सुवातेक येया आनी थोडो वेळ विशेव घेया, कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत फुरसत मेळनातली. आनी ते माचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुवातेक गेले. पूण ते वेतात ते पळोवन साबार आनी ते खंय वेतात म्हूण पारखिलें. देखून सर शहरांतावन पांय वाटेन त्या सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या की पयले वचून पावले. अशें माचवे वयलो सकला देंवतना जेजून व्हडीक लोकां जमो पळयलो. गवळी घातलेल्या बोकड्यां बरी ते आसले. देखून ताचे काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो. देवाचे उतार हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता.